राज्यात चडशे अपघात हे रस्त्यार भोवपी भटक्या गोरवांक खातीर जातात। हे खातीर पिळर्णा पंचायतीन साळगांवचो आमदार केदार नायकाच्या सांगातान नवीन पावल उबारला। पिळर्णा वाठारांत गोशाळा बांधल्या। साळगांव वाठारांत रस्त्यार दिसपी गोरवां ह्या गोशाळेंत व्हरतले आनी तांची जतनाय घेतले। तशेंच दर एका वाठारांत गोशाळा जायत जाल्यार रस्त्यार गोरवां दिसची ना अशें आमदारान सांगले। One more feather in the hat of पिलेन पंचायत। म्हाका दिसता पिलेन पंचायत ही एक अशी पंचायत आसा जी सदांच नेटान काम करता आनी तेंच्यांनी आयज म्हाका जे काम तेंच्यांनी केलां म्हाका दिसता खरेंच कौतुक करपा सारकें। तेंच्यांनी जी गौशाळा कॅटल पावंड हांगा हें केला ओपन केला। जर गेल्या वर्सा केन्ना सुरवात जाल्ली तेन्ना आयज जाल्यार 1-2 गोरवांनी हेंच्यांनी सुरवात केल्ली, पूण आयज जर तुमी पळयत जाल्यार हांगा गोरवांची संख्या वाडत आसा। फक्त गोरवांची संख्याच न्ही पूण गोरवांक खावपाक लागून फ्रेश फॉडर म्हणजे तेंच्यांनी 6000 स्क्वेअर मिटरान तो ग्रास आसा तो लायिल्लो आसा। तेका मागीर ते बारीक करून मिशीन तेंच्यांनी घातल्या, ते फॉडर ते हाडून गोरवांक हांगा घालता। हे सोडून एका सदांच एक डॉक्टर येता चॅकअप करपाक। जर एक्सिडेंट जालो, खंयचे गोरू रस्त्यार पडलेले आसा ते उखलून हांगा हाडटा आनी हांगा तो उपचार जाता। सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी करता आसतना हांव अभिनंदन करता आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप बाब, तशेंच आमचे पिलेन पंचायत डेप्युटी सरपंच अजय बाब, सुवर्ण सिंग राणे, संतोष, मागीर अक्षय आसा, आमचे VDC मेंबर करण गोवेकर, सयाजी राणे, पिटर मार्टीन जो सेक्रेटरी आसा तेज्या वांगडा हांवेनूय काम केलां आनी हो एक सदांच एक्टीव आनी पॉझिटीव मायंडाचो। रेस मागूस आसतना आमकां भरपूर तांच्यांनी हेल्प केल्या, नवे नवे प्रोजेक्ट्स घालपाक हेल्प केल्या आनी त्याच तरेन तो आयज पिलेन पंचायतीचो साथ दिता आनी तेका लागून पिलेन पंचायतीचूय नेटान काम चालू आसा। हांव खरेंच मना काळजांतल्यान अभिनंदन करता की एक बरी गजाल गौशाळा तेंच्यांनी हांगा हाडून घडयल्ली आसा। जी गोरवां रस्त्यार फिरतालीं, जे गोरवांचे एक्सिडेंट जाताले, जे गोरवां दुयेंत जावन तांकां मरण येतालें, ह्यो सगळ्यो गोश्टी म्हाका दिसता तेंच्यांनी हांगा अवेलेबल करून हे गोरवांचे कॅर हांगा ते घेता। म्हाका दिसता एक खरेंच पुण्याची गोश्ट। हांव तुमचें अभिनंदन करता, सगळे पिलेन ग्रामस्थ जे आसा तेंचें अभिनंदन करता। जेन्ना हांगा स्टार्ट केल्ली, हाज्यान सगळें सांगलेलें आसता, जेन्ना स्टार्ट केल्ली तेन्ना 4 ते 5 गोरवां आसलीं आनी आतां पळोवंक गेल्यार तुमकां खूब मोठी संख्या हांगासर दिसता। आमी कित्याक केलें, कित्याक ही गोरवां सदांच रस्त्यार भोंवतालीं आनी खुबशे एक्सिडेंट जाताले आनी एक्सिडेंट जाल्ल्या कारणान गोरवांकूय त्रास जाताले आनी कोण जावं ते मोटरसायकलीन आसले कितें तेंकांय त्रास जाताले। पूण आमची अशी आमी अशें चिंतलें की आमकां जर जागो गावलो जाल्यार आमी हांकां खंय तरी व्हरून घालची। चडशे आमी सदांच जी गोशाळा आसा सिकेरी म्हणटा थंयसर वयताले आमी आनी आमची चडशी गोरवां आमी थंय धाडलेलीं। पूण आमकां अशें दिसलें की थंय धाडचे परस आमी हांगासर दवरची। त्या निमतान जेन्ना आमकां कोमुनिटीन थोडें लँड आमकां दिलें, त्या हितून ही शेड घालून ही आमी आमचो जे गोरवांक हाडपाचें कार्य आमी चालू केलें आनी आयज तुमकां एक दिसता फाटल्या दिसांनीच कितलींशींच गोरवां सकयली जे रस्त्यार आसलीं ती रस्त्यावयली गोरवां हांगासर हाडलेलीं आसा। थोडी उरलेलीं आसा, तिवूय आमचो नवनाथ बामणी आसा तेका सांगलेलें आसा तिवूय गोरवां हांगासर हाडटले। बाकीचे सगळ्याक जे आमच्या गांवांत खंय खंय गोरवां अशी रस्त्यार आसता पळय तांकां हाडपाचें आमचो प्रयत्न आसा। गेली 2 वर्सां जाली एक गोशाळा आमी स्टार्ट केल्ली आहा। ग्रॅज्युअली पयलीं 5 आसलीं गोरवां, 10 आसलीं, आतां जी संख्या वाडत आहा। जी रस्त्यार जी भटकी गोरवां भोंवता त्या गोरवांक हांगा एक ह्या कॅटल पॉंड ह्या गोशाळेन हाडून आमी थेयता आनी तेंचो आमी ट्रिटमेंटूय आमीच करता। आमचो हांगा नवनाथ बामणी आनी तेजे वांगडी आसा, तशेंच आमचे पंचायत वांगडी आमी आतां सदांच तेंचेर निगराणी थेयता। हे गोमाता हेचें संरक्षण करप। आमच्या गांवांत सकयल आनिकूय पिळर्णा खुबशीं गोरवां आहा। हांगा दुसरे विलेजींच्या वयर चौगांव रस्ते आनिकूय गोरवां येता, तांकांय हांगा हाडपाचो आमी एक प्रयत्न करता आनी ही गोशाळा नक्कीच आनीक हांगा वाडटली। हे गोमाताक आमी एक खाण म्हणून आमी फॉडर आमी रोयल्लो आहा अरावंड 6000 स्क्वेअर मिटर जाग्यान। किल्यान आमी जागा घेतलेली आहा ग्रेजींग लँड म्हणून, तितून आमी फॉडर घातलेलो आहा तांकां खावपाक। तशेंच तांकां पॅलेट म्हणून आनी एक पेंड आमी दिता आनी अशा तरेन आनी लोक गोमाताक सकाळीं फुडें एक गायचे खुबशे हांगा नॉर्थ इंडियन लोक आसता, आमचे लोकल गोंयकार आसता, खुबशे जाण सकाळीं फुडें पयली भाकर ह्या गायेक घेवन येता। हें खरेंच पळोवंक बरें दिसता। आतां आमदारान तांकां खाण घालना फुडें कशी ती एकदम मनशाळी गाय जाल्ली ह्या गोरवां। अशेंच गोमातेची सेवा आमचे कडेन पियणवासियां कडल्यान सगळ्यां कडल्यान जावची इतकेंच हांव मागतां आनी ही गोशाळा आनीक हिजो प्रोग्रेस बरो जावचो। ह्या गोमातेचो आशिर्वाद ह्या सगळ्या पियणवासियांचेर आसतलो, आमच्या आमदाराचेर आसतलो आनी बरी कामां ह्या आमच्या मतदारसंघात सदांच घडोवन येतली। कित्याक आमी सदांच ही फूल बरी टीम आमची आसा पळय सगळ्यात पॉझिटिव्ह काम करता, बरें काम करता, वन महोत्सव करता। आयज आमी जी झाडां लायल्या त्याचो खऱ्या अर्थान आयज आमी
वाढदिवस सेलिब्रेट करता की गेल्या वर्साची लायिल्ली तेजी आयज आमी वाढदिवस करता कित्याक गेल्या वर्सा झाडां लायिल्ली आयज खूब व्हडली झाडां जाल्लीं आहा आनी अंदू जी झाडां लायिल्लीं आहा तेजो फुडल्या वर्सा वाढदिवस जातलो. बरी कामां सदांच पिल्यान पंचायत करता अंडर लिडरशीप ऑफ केदार नायक आनी तसोच आमचो झेडपी आनी आमचे एंटायर आमचे सगळे विलेजर्स आहा सगळ्यांचो पॉझिटिव्ह थिंकींग आसता. सदांच पंचायतीक तेंचो सगळ्यांचो सपोर्ट बरो आसा कार्याक मेळटा आनी पंचायत सदां पॉझिटिव्हली फुडें वयता. हांव मागता गोव मातेचो आशिर्वाद आमचे सदांच असोच आसूनी आमच्या हातीन बरी कामां सगळ्यांच्या हातीन घडोनी. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आणि भक्ती पै बाळगी.